म्हापसा टू पेंजीम मेन रस्तोच पळय पिड्ड्यार जाल्लो आसा एकाच पावसान चड हांगा आमी डायरेक्ट कळटा की कॉन्ट्रॅक्टराचें निग्लेक्शन आसा. हांव बेगांच्या बेगान मागता सरकारा कडेन की लोक कित्याक घटना जावचे पेक्षा कोणाचो मरपाचे वाट पळोवच्या पेक्षा हें काम बेगांच्या बेगान फास्ट केल्लें कशें तुका बरें दिसता. आनी भोसल्याच्या थंय मेन रोडाचेर थंय हें जाल्या खड्डे पडलेले आसा एकाच पावसान नेमलेले आसा पर्वरी. कळ्ळें ते बेगांच्या बेगान थंय काम चालू करचें तशें आनी लोकांचे जे कोण स्कुटी बी वयता दोन टू व्हिलर घेवन वयता ते एक्सिडंट जातले हें म्हाका सगळें दिसता कळटलें. आतां कितें जालां आमी सकाळीं हांगासून पणजे वयताले आनी आमचो गोंयचो CM प्रमोद सावंत येयल्लो आसा. आयज तें आमकां दुखलें तेका दुखला काय हांव तेका विचारता पयलीं. आयज हे पळय हे मेन रोड आयज आमी हांगासून ते लोक प्रत्येक म्हापशासून पणजे हे मेन रोड आनी आयज तेका खड्डे पळय केले सुद्दां उदीक भरलें आनी टू व्हिलर येयलो 100% तो पडोन मरपाची शक्यता आसा. आनी ही स्वता आमच्या गोंयच्या CMान प्रमोद सावंतांनी आपल्या दोळ्यांनी पळयल्लें आसा. तेचेर एक्शन बेगीच्या बेगीन घेवची आनी हेचेर बेतोगेचो निकाल लावचो. कित्याक एक्सिडंट जावच्या पयलीं कित्याक आयज कोणूय एक बायल म्हणटो एक दादलो कोणूय गाडी चलयता टू व्हिलर त्या व्हिलरीन पडोन मेलो जाल्यार जबाबदार कोण? हो कॉन्ट्रॅक्टर जबाबदार काय सरकार जबाबदार? हांव डायरेक्ट विचारता हे अशें उपकार देना. जे कितें तुमी काम करता तुमी पूल बांदता कितें करता उडान करता तें आमकां लागना. पूण पयलो उडान करच्या पयलीं सकयलो पयलो पळयात ते सकयल कितें घडलां न्हू तेचेर पयलो हें करा आनी तें तुमी काम करा. इतलें सांगता भोसल्या कडेन आनी खंय खंयचे नवे तुमी रस्ते मारून ते मातयेन पुरयले अंडरग्रावंड केले हे सगळें ते फेल जाल्ले आसा. ते बेगीन बरें करचे एक्सिडंट जावच्या पयलीं इतलें सांगता नाजाल्यार फुडें आमकां फुडें स्टेप घेवचो पडटलो. ते इलिगल आहे. म्हापसा पणजी रस्तो जो आसा जो चिखल्याचो पेट्रोल पंप आहा त्या रोडाचेर NH-66 आहा गव्हर्मेंट ऑफ गोवान फ्लायओवराक हालींच काम करपा खातीर घेतलेलें आहा. लेफ्टाक आनी रायटाक फिलिंग केला आनी जो डिवायडर मेन रस्त्याचो हायवेचो आसा तो कट केला आनी डायवर्शन दिल्लेलें आसा. डायवर्शन दिता आसतना जे सरकाराचे पयलीं जे आमकां म्हापशेकारांक पणजेकारांक जे हायवेचे रोडासून जे कोण वयताले न्हू तांकां रस्त्याची तेंच्यांनी एक्चुली हे सारकें करून दिवपाक जाय आसलें. काल एका पावसान ही रस्त्याची परिस्थिती जाल्लेली आसा. पूण हांगा हांव सरकारा कडेन आयज डिमांड करता हांगा जे लक्ष जें आहा हांगासून गोंयचो CM 100 फावटी वयता. आयज सकाळी फुडें हांगासून गेल्लो तो ताका वयता आसतना स्मूथ ट्रॅफिक मेळटा. पूण आमचे गोंयचे लोक हांगासून जेन्ना हॉस्पिटलान वयता आपल्या कामाक जेन्ना वयता तांकां हांगासून वयता आसतना इतले त्रास जाता ते आमच्या गोंयकारांक खबर आसतली. हेजेर आमकां उलोवपाक एक्चुली ना. पूण परिस्थिती अशी आसा की हांगासून कॉलेजीची भुरगीं वयतात पूण आमचे सिवील काम करपी वयतात आनी पावसाचें उदक जें भरता न्हू तेंचे स्कुलांत जे भुरगे वयतात ती तेंच्या ड्रेसाचेर पावसाचें झपकून गाडी जर गेली
सायडीसून जाल्यार तेच्या ड्रेसाचें उदक जर पडलें पिड्ड्यार जाल्यार ते भुरग्याक त्रास जातलो पूण सरकाराकडे मागता हे डिवायडराक इतली परिस्थिती वायट जाल्लेली आसा न्हू हांगा सरकारान ताबडतोब NH-66 जे PWD इंजिनियर आसा ते गोंयच्या CM कडेन PWD सध्या आसा हांव गोंयच्या CMक सांगता हांगा बेगींतल्या बेगीन हांगा उपाय करपाचो हांगा सरकाराच्या रस्त्याचेर आनी हांगा एटलिस्ट कॉन्क्रिटाचे जे थर जो आसा 30 सेंटीमीटर 40 सेंटीमीटर हांगा डबल सोलिंग करून सारके क्लियर करून हांगा आमचे जे गोंयान जे लोक येता वयतात तांकां हांगा सुरळीत करून दिवपाचे म्हणून हांव फर्स्ट डिमांड मागता बेगींतल्या बेगीन करून दिवपाचे कित्याक लागून आयज पावस कमी आसा आयज आनी भोसलेच्या हॉटेला कडेन परवरी भोसले रेस्टॉरंट आमी च्या पिवंक वयतात थंयचो रस्तो हालींच नवोच रस्तो सारको केल्लो आसा ते रस्तो हालीं एक म्हयनो सुद्दां जावंक ना रस्त्याची परिस्थिती वायट जाल्लेली आसा जो चल येले चल सुपरवायझर म्हणजे काम करतात त्यांचे लक्ष ना ते ऑफिसान बसून महिन्याचे महिने पगार घेता ते सरकारचो PWDचो इंजिनियर जो आसा आनी गव्हर्मेंट ऑफ गोवा आनी PWD मिनिस्टर विचारता की तुझे सरकारांचे मनीस जे काम करतात ते इंजिनियराचो पगार दिता ते पसंत कसले काम करता का म्हणून रस्त्याचेर काम करता आसतना हेजे सुपरवायझर नासता म्हणून ही परिस्थिती जाल्लेली आसा हेजेर बेगींतल्या बेगीन उपाय करपाचो आनी लक्ष खंयचें आसा सरकाराचें खबर आसा की हांव सरकाराचें लक्ष हाडून दिवंक करता की हेजे फुडें पावस पडटलो आनी खूब पावस पडपाचो आसा पावस आयज बरें हांगा वातावरण आसा सूर्य आसा तुमकां काम करपाक हांगा खूब संदी आसा बेगींतल्या बेगीन हेजेर तोडगो काडून गोंयच्या लोकांक हांगासून तेंच्यांनी सुरळीत करून रस्तो दिवपाचो मागता चल सांगता आसतना हांगासून जे PWD इंजिनियर जे आसा चीफ इंजिनियर SC इंजिनियर आसा JE आसा ते हांगा हे रोडासून एक्चुली ते वयता एक्चुली हे आमचें काम सांगपाचें न्हू तेंच्यांनी येवन लोकांक त्रास जावचे पयलीं तेंच्यांनी हांगा काम करपाचें आसता पूण जे इंजिनियर हांगासून येता वयता न्ही तेंच्यांनी स्वताहून लक्ष घालपाचें तेंची भुरगीं बाळां हांगासून वयता ताका लागून हांव मागता स्पेशल रिक्वेस्ट करता हेच्या फुडें व्हडली दुर्घटना घडच्या पयलीं कित्याक हांगा पावस पडना फुडें हांगा केदो वळखो आसा तो कळना कमीच स्कूटर कंप्लीट दोन्ही टायर भितर वयतले आनी पडपाची शक्यता आसा म्हणून फाल्यां सकाळी कितें इन्सिडंट जालो तर सरकार जबाबदार आसतलो म्हणून आमी ऑन रायट सांगता हेजेर ऑन रिकॉर्ड सांगता थँक्यू